आनी बोलोवण्यान तुमी पाठ करतात. स्वर्ग उद्वेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या झाडाक तुमी सोप मानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारितान जल्मलो, ताणें गोश्ट मरण सोंसलें, ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्यांतलो पुनो जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सुमयाक तुमी सोप मानतात. पवित्र आत्मो सोर्वेस्पोर आनी जीव दाता. दोन दुदांचेर देंवलोलो तेपरी आस्तिरावणी संस्कारा वरवीं तुमची ताय किरीत भाशेन येता, ताका तुमी सोप मानतात. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय, पातकांचें भोगसणी, कुडीचें जिवंतपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोप मानतात. हो आमचो बाबार्थ, होच पवित्र सभेचो बाबार्थ, तो उच्चारून आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं